मग ही तयारी कसली आसा तुमच्या? ही भारतीय जनता पार्टीची स्टेट एक्झिक्युटिव्ह मीट आसा ती फाल्यां हांगा जाता आनी पयली स्टेट एक्झिक्युटिव्ह मीट जेन्ना आमचे नितीन नबीनजी हे पयले प्रेसिडेंट जाले ताजे नंतर आनी जे संघटनात्मक म्हणजे ऑर्गनायझेशनल आमचो जो मॅटर आसा ते सगळे हातूंतल्यान संघटनात्मक पद्दतीन जे आमचें काम आसा तातूंत भितर मंडळाची मिटिंग्स जिल्ल्याचे मिटिंगो ताजे नंतर आमच्यो शक्ती केंद्राची मिटिंग आनी त्याच भशेन आतां पक्षाची ही राज्य कार्यकारिणीची मिटिंग स्टेट एक्झिक्युटिव्ह मिटिंग ती फाल्यां जाता. आमचे केंद्रीय नेते माननीय एल मुरुगन जे आसा ते आमकां एड्रेस करपाक फाल्यां येतले आनी त्याच बरोबर अनेक विशय जे आसात राजकीय ठराव किंवा सामाजीक ठराव बाकीचे सगळ्यो गजाली आसा त्यो फाल्यां जातल्यो आनी ते मागीर ब्रीफ करतले. इलेक्शनाच्या पयली इम्पॉर्टंट मिटींग म्हटल्यार जाता तुमची, सो हितूंतल्यान कशें पळयताय? निवडणुकी म्हणून आमी केन्नाच खंयचीच गोश्ट पळयलीच ना. आमच्या खातीर रेगुलर डेली प्रोसेस हो जो आमचो काम करपाची पद्दत आसा ती आमी आयज जिखले आनी आमी हें करतात फेस्टिवल साजरो करतात अशें आसतनाच सांजचे त्याच दिसाच्यान आमची रोखडीच फुडले 5 वर्सांची मिटींग आसा ती सुरू जाता. सो फाल्यां हितून आमदार सगळे आसतले आनी कोण कोण? सगळे आसतले. म्हणजे एकूण आमी 209 हे कार्यकारिणीचे सगळे अपेक्षीत जाता. मोर्चाचे पदाधिकारी अध्यक्ष त्याच बरोबर काही स्पेशल इन्वायटी आमदार मंत्री आनी ह्या सगळ्यांचे हातूंत फूल डे फूल सकाळीं 10 वरांचेर सुरू जातले आनी सांजची दनपारां पर्यंत चलतली 3 वरां.